Avail IIFL Core Loan and win free foreign trip, and also win many attractive prizes. Terms and conditions apply. Rajesh Faldesai is elected as an unopposed chairman of Goa Dairy today. He said, "The reason why Amul is on top because a Goa Dairy was not in the market. When the Goa Dairy will be in the market back soon, Amul won't be in the top. We will provide to give a good quality of milk, and the sale of milk will be back to where it was earlier." आणि आयज आमचे इलेक्शन टू द ऑफीस बेरर जाले फॉर द पोस्ट ऑफ चेअरमॅन. एकूच पोस्ट आशिल्ले. आउट ऑफ 12 मेंबर्स एकूच नॉमिनेशन आयले, ते म्हणजे राजेश फळदेसायचे. आनी कोणी नॉमिनेशन घालूंक ना. आनी आय डिक्लेअर राजेश फळदेसाय एज अ चेअरमॅन फॉर द युनियन फॉर द पिरियड फ्रॉम 22 to 27. सगळ्यांनी म्हाका सहकार करून अनोपोजिलेक्ट करून हाडलो. सगळ्याच्या पयलीं हांव आमच्या शेतकार भावाचे आमकां जेणी मतां मारून इलेक्ट करून हाडले तेंचेय हांव आभार व्यक्त करतां. तेमी आमकां फिल्डाचेर बरो रिस्पेक्ट दिलो आनी बरे भशेन मत मारलें, आनी आमचे पॅनल बरे भशेन 9 जाणांक इलेक्ट करून हाडलो. तेंचे खरें आमी अभिनंदन करपाक जाय. हांव तेंचे आभार मानतां, कित्याक इतली हे डेरीची परिस्थिती पळोवन सुद्दां तेमी आमचेर विश्वास दवरलो की एक डेरी आसा ती उंच जावपा खातीर, आनी शेतकरी आसा ते सदांच आमगे आसतले, आनी शेतकऱ्यां खातीर आमी कित तरी करून दाखोवपा हितून आमी फिल्डार गेल्ले. आनी तेमी आमचेर विश्वास दवरल्या कडेन खरे प्रमाणे आमी तेजे पयलीं म्हणल्यार आभार व्यक्त करपाक जाय. सेकेंड म्हणल्यार रजिस्टर ऑफिसान जो RO अपॉयंट केल्लो तेणी आमकां बरें सहकार्य केलें, आनी इलेक्शन प्रोसिजर आसा तो वेवस्थीत प्रमाणे हाताळ्ळो आनी कांयच गडबड नासतना तो आज कंप्लीट केलो. आनी आज जें इलेक्शन आसलें तें चॅरमॅनाचें आसलें. चॅरमॅना इलेक्शनाक सगळे 12 जाण म्हाजे बरोबर रावले आनी अनोपोज इलेक्ट करून हाडले. खरें आमगे डायरेक्टराचो हांव आभार व्यक्त करतां. सगळे म्हाजे बरोबर रावतले आनी बरें करून आमी डेरी चलयतले, आनी सगळ्यांक 11 जाणांचे हांव सहकार्य घेवन डेरी फुडें व्हरतलो, आनी एक डेरीचें नांव सद्या सकल गेलें आसा तें आमी वयर काडटले. प्रत्येकाचो विचार घेवन मनाक घेवन आमी ती डेरी कशे भशेन सर्वायव करतले, आनी कितें केल्यार डेरीचो मार्केटींग वाडटलें, किंवां कॅटल फिडाक सद्या परिस्थिती बरोबर ना ती कशे भशेन वयर काडटले तें पळोवन आमी सगळो विचार करून ते आमी फुडें व्हरतले. आनी सगळ्यांक सहकार्य म्हाका लागतलें ही आशा हांव धरतां, आनी सगळीं म्हाका सहकार्य करतले बीन तें म्हाका खबर आसा. आनी सगळ्यांचें हांव एक अभिनंदन करतां की म्हाका एक ह्या खुर्चेर बसपाक एक संदी दिली. ह्याच खुर्चेचो हांव केन्नाच गैरवापर करपा ना, आनी खंयच्याय डायरेक्टराक कांयच दुखयनासतना ही डेरी चलयतलो हें आश्वासन हांव दितां, आनी शेतकऱ्यांक हीत जपून आमी फुडें वयतले. तशेंच आमकां गोवोरमेंटाचोय सपोर्ट आसा आनी तो हेच फुडेंय लागतलो, आनी गोवोरमेंट आमकां सदांच सहकार्य करीत आसा तें आमी एक गोवोरमेंटाचे आभारी व्यक्त करतां. आनी तेमी अशेंच सहकार्य गोवोरमेंट आमकां करीत रावतलो हें अपेक्षा धरतां, आनी डेरी आमी वयर काडून बरे भशेन सर्वायव करतले असं सांगून देव बरें. प्रायोरिटी म्हणल्यार सद्या शेतकऱ्यांक सद्या खावड ना, मार्केटांत दूद ना, ही पयलीं आमी वेवस्था करची पडटली. सद्या मार्केटांत दूद अवेलेबल ना. गोवा डेरीचें दूद हें लोक आमगेर सोदताय. मार्केटां येवन पयलीं प्रिफरन्स आसता गोवा डेरी दुदां आसा, पूण सद्या अवेलेबल ना. जायत्यो कंप्लेनी येताय, आमी लेट जाले तेन्ना सावन आमकांय फोन येवपाक लागलाय. पूण आज म्हळ्यार आमी कांयच करपाक शकनासले. जो पर्यंत आमच्या हाती सत्ता येनासली, निवडून दिले खरें पूण सत्ता आज मेळ्ळा. आनी एक आमकां टायम लागतलो की ते सगळी स्टडी करपाक, दूद कित्याक मार्केटांत ना तें पळोवपाक. आमचे पर्यंत आमी फाल्यांच्यान सुद्दां आज सुद्दां सावन कामां लागतले अशें म्हणल्यार जाता. आनी मार्केटांत दूद अवेलेबल करून सद्या लोकांक दिसतले. खावडास ती सद्या अनअवेलेबल आसा लोकांक. रॉ मटेरियल नासोन किंवां कितें नासोन तें आमकांय कांय खबर ना, तेजें हांव कांय उलोवंक शकना. आनी तें सगळीं लक्षांत घेवन शेतकऱ्यां विचार मांडून शेतकऱ्यां फुड्यां बसोन सगळ्या एक कडेन करून एक मिटींग घेवन आमगे डायरेक्टर आली, तेजेर आमी विचार करतले की शेतकऱ्यांक खंयच्या वाटच्यान लॉस जाले हा आनी खंयच्या वाटच्यान आमी फायदो करूंक शकताय. सद्या डेरी आसा ती शेतकऱ्यां आसा आनी शेतकऱ्यांनी आमकां निवडून दिले आसा. पयली प्रिफरन्स म्हणटा आमी शेतकऱ्यांक दिवपाक जाय, आनी शेतकऱ्यांक विचार घेवनच आमी फुडें वयतले. हायफाय फॅट केन्ना अवेलेबल करताले तुमी म्हणल्यार आमकां हें पोजिशन आतां सद्या खबर ना. सद्या कितें पोजिशन आसा डेरीचें तें आमकां खबर ना. आमी तेजे बसतले, विचार करतले, दुदाक कितें प्रॉब्लम आसा तो पळयतले, आनी मार्केटांत दूद अवेलेबल करतले. कॅटल फिडाचें कशें कितें? कॅटल फिडा आज सद्या रॉ मटेरियल कितलो आसा, कितले पेंट थिंगां आसा, आनी कशें कितें आसा तें आमकांय कांय खबर ना. जो पर्यंत आमच्या हातीत कांयच येना तो पर्यंत आमी तेजे कांयच उलोवंक शकना. आनी जो 15 दीस तरी लागतले आमकां तो सगळें हातीन घेवपाक, आनी तेजे नंतर एक प्रेस घेवन तुमकां हांव कळयतलो. अमूल हें वयर सरला, आमगे गोवा डेरी दूद मार्केटांत ना म्हणून अमूल वयर सरला. जर आमगे अवेलेबल आमी कोण दिलें, अमूल हें दूद कोण घेवपाक ना, आमगे गोवा डेरी प्रिफरन्स पयलीं आसतलें आनी तें आमी बरें क्वॉलिटी दूद दिवन आमगे तें सेल आसता पयलीं परत जाग्यार.